होमखंडाक जी लाकडां लागतात त्या लाकडाची सगळी वेवस्था जी आसा ती परंपरे प्रमाणे केली वता। खंयच्याच भाविकान थंयसर भरो घालपाचो पद्दत ना, प्रथा ना। कोणीय जरी तुमकां भरो घाल म्हणून सांगलो जाल्यार कृपा करून थंयसर फिजिकल भरो म्हणजे डायरेक्ट लाकडां घेवन येवपाचे कोणीच प्रयत्न करूं नाकात। ज्या भाविकांक भऱ्या खातीर पयशे दिवपाचे आसात किंवा भरो घालपाचो अशें जेणी कोणी आंगयलेलें आसा तेणी सरळ देवस्थानच्या मेन देवळान येवपाचें आनी थंयसर आपली पावती काडपाची भऱ्याची म्हणून, आनी ती पावती काडली काय तुमचो भरो जो आसा तो थंय पावन जालो। ही सूचना हांव तुमकां सगळ्यांक करूंक सोदतां, कारण भावीक जे बारीक बारीक लाकडाचे भरे हाडटात ते भरे आमी होमखंडान घालिनात, ते सगळे काडून आमी भायर उडयले वतात। एकूय भरो आमी जे भाविकान हाडलेले आसतात पळय ते आमी होमखंडान घालिनात, ते चलनात होमखंडाक आमकां मोठी लाकडां लागतात। ती मोठी लाकडां परंपरेच्या कायद्या प्रमाणे आमी ती हाडून थंयसर घालीत रावतात। सो ते परंपरे प्रमाणे ते चलत रावतले आनी तुमी थंयसर घातलेली लाकडां जी आसा ती कांयच उपयोगाक जावची ना। ताका लागून सगळ्यांक विनंती आसा की तेंच्यांनी जेंकां कोणाक भरो घालूनचो दिसता किंवा आनी कोणी कितें सांगलें, एक्चुअली तशी प्रथा अजिबात ना। खंयसरूच भरो घालपाची आंगोवपाचो विपाचो अजिबात प्रथा ना शिरगांवान तरी। पूण तरी आसतना कोण हाडपाक आसा तेंच्यांनी कृपा करून तेंच्यांनी हांगासर येवपाचें, देवळान येवपाचें आनी तेची पावती काडपाची, रितसर पावती काडपाची, भऱ्या खातीर पावती, तुमचो भरो तुका लाकडां खातीरचे पयशे देवस्थानाक पावले। सो कृपा करून भरो हाडपाचो कोणीच प्रयत्न करूं नये। पावती काडून आपलें जें कार्य आंगवणी बिंगवणी आहा पळय ती कंप्लीट करपाची।